CCP इलेक्शनात 3 निकाल सध्या चर्चेचे विषय ठरले. तातूंतलो पयलो जो निकाल आसा तो सुरेंद्र फुर्तादो हांचो. सुरेंद्र फुर्तादोंचो ह्या इलेक्शनात पराभव जाला. सादारण 115 मतांनी कबीर पिंटो माखीजा हाणें ताचो पराभव केलो. सुरेंद्र फुर्तादो 7 वेळा हे CCPचे इलेक्शन म्हणजे पयली म्युनिसिपालिटी आशिल्ली आनी मागीर ती CCP जाल्या म्हणजे मोठी महानगरपालिका जाल्या. 7 वेळा जिखल्या उपरांत खंय तरी सुरेंद्र फुर्तादो हे वेंचणुकेंत हरला आनी अपेक्षा नाशिल्ली की सुरेंद्र हरतलो म्हणून. कारण सुरेंद्र फुर्तादो हो फूल टायम राजकारणी जो केवळ आपलो जो वॉर्ड आसा त्या वॉर्डांत काम सगळे तरेची कामां हो सुरेंद्र फुर्तादो करतालो. सुरेंद्र फुर्तादो हरलो हें जेन्ना लोकांक कळ्ळें तेन्ना खूब लोकांक अजाप दिसलें की बाबा जालें कितें घडलें. पण लोक कितें ठरयता हें सदांच फायनल आसता. लोक कित्या खातीर ठरयता हाजी कांय उतरां कांय वेळा कोणा कडेन नासता. पण वस्तुस्थिती अशी आसा की सुरेंद्र फुर्तादो 8व्या वेळार हो हरला इलेक्शन आनी लोक आतां ताजें एनालिसीस करपाक लागले पणजेकार. दुसरो जो निकाल आसा तो जॅक सुखीजा हो जॅक सिकेरा जो आदलो युनायटेड गोवन्सचो स्टॉलवर्ट लिडर आनी बाबूसाहेब बांदोडकराच्या वेळार ऑपोजिशनाचो जो सगळी भार ह्या मनशान पेलिल्लो असो जॅक सिकेराचो नातू जॅक सुखीजा हो फक्त 2 मतांनी जिखला. जेन्ना कावंटींग सुरू आशिल्लें तेन्ना पयले फावटीक तो 2 मतांनी जिखलो. मागीर परत रिकावंटींग जालें तेन्ना ताजो डॅनिस जॉर्ज हो ताचो प्रतिस्पर्धी आशिल्लो तो जिखलो अशें दाखयलें. परत जेन्ना कावंटींग जालें 3ऱ्या रावंडाक तेन्ना जॅक सुखीजा जिखलो हें डिक्लेअर जालें. आतां जॅक सुखीजा आनी डॅनिस ही 2 मतांची जो फरक आसा तो सद्या पणजेंत आनी एक चर्चेचो विशय जाला. कारण 2 मतांनी जेन्ना एखादो उमेदवार हरता जिखता हो विशय वेगळो, पण हरता तेन्ना खुबश्या जाणांक अशें चुटपूट लागता. पूण जिखिल्ल्याचें कौतूक लोक करता. पणजेकार सद्या जॅक सुखीजाचें कौतूक करता. तिसरो जो विशय आसा तो चड मातसो खंय तरी एक जिवाक लागपी विशय आसा. तिसरो विशय आसा तो शितल दत्तप्रसाद नायक. शितल नायक हे पणजे परिसरांत सगळ्या वळखीचे. तांणी खूब बरें काम केलां कार्यकर्त्यांच्या आनी आपल्या लोकांच्या मदतीक सदांच धांवपी हासरे तोंडाचे आनी ताणें खुबशें काम केलां. तें हरलां तो सुद्दां एक चर्चेचो विशय ठरला.